मारीन बाब अचानक से तुम्ही पोलीस स्टेशन बिचोली पावले. पळय म्हाका काल वायरलेस येयलो, काल इवनिंग म्हाका वायरलेस येयलो बिचोली पुलीस स्टेशनाचेर इन्क्वायरी घेवचो म्हणून. तर आयज हांव येयलो आनी दिलो म्हजो रिपोर्ट. तो इन्क्वायरी करता जाल्यार म्हाजो कंप्लेन केल्ले कडेन आसलें की हांवें फेसबुकाचेर व्हिडिओ शेअर केला म्हणून शंकर पोलचीन हें केल्लो पळय तो. आनी म्हाका हितूनय कळून येता काल शंकर पोलची येवन गेलो आनी तेचोय स्टेटमेंट घेतलो. आयज म्हजो स्टेटमेंट घेतलो आनी हितून कांय ना. आनी हांवें हेचेर म्हाका कांय दिसोंक ना, हे सेंटिमेंटल हर्ट केल्या म्हणून म्हाका दिसोंक ना, कित्याक म्हाका कांय खबर ना. तेणें व्हिडिओ काडला पळय तो आनी जाय तो शेअर जाला म्हणून हांवें शेअर केलो. आणि तुम्हीच अपलोड केलो आणि कोणी अपलोड बीन केल्लो? हांवें करच्या पयलो जायत्या जाणांनी अपलोड आसलो, तेच कोण हांवें अपलोड हें केलो न्हू, शेअर केलो न्हू. तर हांव नको म्हाका एकल्याकूच कित्याक हें जालें पळय आसूं, तरी पूण हांवें कित्याक कोणाचें सेंटिमेंटल हर्ट करूंक ना. आनी हितून म्हाका हें ना. बाई तुमचें नांव सांगा. स्वप्नेश शेल्लेकर. आणि तुम्ही अचानक काल शंकर पोळचे येयल्लेले, मागीर बातमेन पळयलें, म्हटलं आयज हांकां आपयलां अशी म्हाका कानार बातमी मेळ्ळी. सो मागीर येयलो पळोवपाक कितें एक्झॅक्टली कितें घडटा तें बिचोले पुलीस स्टेशनार. कित्याक तर 2022 जेन्ना 8 आमदार काँग्रेसीचे जे महालक्ष्मी देवळान गेले, शपथ बीन घेतली आनी मागीर परत